When we say Carnival in Goa, most of us picture floats, music, color everywhere. But come to Divar around this time and you'll notice something different. It's quieter, but it's not calm. Because 3 days before Lent, men in masks begin walking these roads. No parade, no stage, just torn clothes, strange voices. They are called Potekars. We spoke to someone many of you would recognize, a familiar face from the stage of theatre. ओळखला ना ओळखोंक ना मरे ओळखोचे ना तुमी अशेंच आमी जायतीं मास्कां घालून भोंवता कोण वळखना विवा पोतेकार आतां दाखयता हांव कोण तो वय हांव तो सेबी दिवार आनी ही आमची परंपरा आमी दिवाळेन सांबाळून दवरल्या. सारकें सांगचें म्हटल्यार पोतेकार म्हणजे एक जायते जाण म्हणटा पोतयेकार पोतयो घेवन भोंवता तेका पोतयेकार. थोडे म्हणटा पोते एक्चुली ते पोतयेकार पोतयो तुज्या कडेन व्हडल्यो पोतयो आसता पळय तांकां भुरग्यांक आमी भेकणायतालेत. मागीर आमी भुरगीं आसतना आमकां भेकणायतालेत पळय आं पोतेकार येतलो तुका पोतयेन घालून व्हरतलो जेव ना जाल्यार पळय पोतेकारांक आपयतली तुका व्हरतलो. सो एक परंपरा म्हणल्यार आमी धाकटे आसतना हे पोतेकार न्हेसप कशें एक फॅन्सी ड्रेस ग्रूप कसो करून लायक अ फॅमिली प्लॉट कशें घेताले एक आख्खो प्लॉट फॅमिलीचो तातूंत एक धाकटो भुरगो न्हेसयताले जाल्यार व्हंकल न्हवरो न्हेसयताले ते फॅन्सी ड्रेस ग्रूप कसो करून डोर टू डोर वचप आनी ते आमकां मागीर थिंगासर आमी ते कितें मांडे म्हणप ओ कितें घडप सगळें मागीर घुमटां वाजोवप आनी तितून एक 2 जाण मॅक्झिमम असलीं रुपणी म्हणटात मोळी घालून आसतालेत कित्याक ही मोळी तेन्ना आमच्या गोंयान तितली मेळनासली. भायर कोण आसता पळय ते एक 2 मोळी कोणाक हाडली जाल्यार ती कोणाक घालूंक मेवता तेणी घातली. कांपिणी ह्यो आतां कांपिणी म्हणटा आमी कांपिणी हेका कांपिणी म्हणटा ह्यो आतां घालप म्हणल्यार हेजो आवाज येवप म्हणल्यार तो फील पोतेकार म्हणजे भुरगीं धाकटीं भुरगीं भायर रावता येता रे आवाज येयलो रे सो हेजो मिनींग तो हे कांपिणीचो ही भेणाक घाल्यो मातशें हालयल्यो तो कितलेय पयस आसलो आवाज येयलो हांव ती सुणी बगूंक लागली तो एक एक्सायटमेंट गो पोतेकाराचो जाणा सारकें जालें. आतां तेन्ना तें भेकणावप ते वेगळेच तरेचें आसलें न्हू तेन्ना तें भेकणावप तशें आसतालें पळय पणजे पूल बांदता तेका पुलाक रगत जाय ते भुरग्यांक वता ते पोतयेन वतले सो तशें भेकणायताले आमकां वय. जिंगाड म्हणल्यार ते तुका न्हेसता आसतना ते सारकें म्हणजे आंगाक बी तुका एक्स्ट्रा भितर हें घालून तेजे वयल्यान ते मोठे करप आनी तेका लांब करप थोडे तुका पांयांक बायांक व्हडले हे बूट घालप आनी हें तेका ते जिंगाड पोतेकार म्हणजे व्हडले कशें दिसताले पळोवपाक न्हू हय. For many here, this wasn't performance, it was part of growing up. Freddy Ferrao told us something else that makes the tradition unique. The Potekars don't stay in one ward, they walk across the entire island on foot, from one end to the other. And for those 3 days, you won't hear Divarkar or Malarkar. It's just one island. You can feel it. Since maybe it should be 10 to 15, more than 10 to 15 years. But पोतेकारांची उमेद म्हणटा ती कितें भियेता तेन्ना उमेद जेन्ना तूं भियेना तेन्ना कोणाक भेकडान फायदो ना. एक्चुअली पोतेकार म्हणल्यार कितें कोण जेवना कोण कितें खायना भुरग्याक मस्तेपणां करता तेन्ना म्हणप हां पोतेकार येता हां पळय तेन्ना भियोन भुरगीं खातालीं भियेतालीं ते पोतेकार तेन्ना आमकां पोतेकारान घाले रे साकान पासून घाल्या तेन्ना सोरोप बी घेवन येताले पोतेकारान साकान बी घाल्या पूण आमचें कितें हांगातान 100 मिटर्स आमकां सोडले मागीर आमचें चालू पोतेकाराचे तांबडे कुले आमकां भियोन धांवता फुडें वतलें तें पोतेकार म्हणजे कितें फन हाव वे ऑफ सेलिब्रेटींग कार्निवल येता खूब जाण येता युकेतान येता खूब जाण येता भायली मोही पासून घेवन येता बट वी प्रोमोट हँडमेड मास्क होली आमकां राबर लॅटेक्स बी नाका रे बाबा तें कितें रेडीमेड मेवता ते कोणीय घेता तुमी रोगड्यार काडूं हितूर मोल्ड करून काडूं दॅट इज आवर सॅटिस्फॅक्शन आनी फाल्यां कोणें तर म्हणलें हां बरें दिसता तुमी कितें क्रिएटीव केलां बेस्ट. हें होगलें पेपर-माche आनी साक आनी हें यू गेट दिस समथींग कॉल्ड मोल्डेड सो दीस इज ऑल पेपर-mache एंड एवरीथींग ऑल दीस थिंग्स वीच यू मेक युअर मास्क. हें केलां तें मास्क सगळें रोगड्यार फाटल्यान पळयत फाटल्यान पळय जाल्यार रोगड्याची शेप मागीर ताका काडप
मातशें नाक लावप शिंगा लावप तो घालप मागीर एंत कितें हिंगा येता तें हय एमसील बी घेवन दांत बी करप मागीर सुमां घालप सगळें घालप बी करप डिफरंट लूकूच दिवप आमकां चड आर्माकर आनी कोण विटोजें बी आमकां इन्विटेशन दिता बाबा यो जेवणाक राव तुका जाय तें पिये जाय तें बुफे काडटा जेवणा म्हणा आमकां फूल ऑन योच म्हणटा इन्विटेशन चालू आमकां सारकें आतां फाल्यां परवां बसून 3 दीस पूण आमी पावना रे बाबा आमी हांगातान न्हेसून 11,600 स्टेप्स जाल्ल्या आख्खे दिवार तरी पूण आमी एक विटोजन तरी पूण वचूंक ना दोन स्टॉपां आमची मातशी चुकली हांगातान आमी सेंटराक गेले तिसरतान माडान गेले माडान प्रिमेर तान फेतोरी तान मालार तान बॅक 11,600 स्टेप्स जाल्ल्या. In the morning, we met Mackenzie Menezes at his hardware shop. Just another regular day. By evening, we almost didn't recognize him. Mask on, voice changed. He told us something simple. This isn't about showing off. It's about being part of something. You don't perform for outsiders here. You work for your own people. So this year I was trying to go with a tribal theme, my personal choice. But it's not a theme, you can dress up anything as you want. The word Potekar means shabby. So you can do whatever you want to do, explore your creativity. And yeah, so I'm trying to think now what should I make, what outfit should I this. So my mask is ready. So this year I made my own mask. So yeah, normally people buy this latex mask and all, so that's really uncomfortable in the heat. So making your mask is like more comfortable. No, I used foam and little bit of paper mesh. There are few people who go individually, but me and my friends, we are like 10-15 of us. We go in a group. Every year it is. So sometimes when someone is working and someone's busy, we try to arrange and manage like that. So normally, traditionally, it should start like at 11 o'clock-ish all the way till 6-7. But then it gets pretty hot in the morning. So people usually start at around 3:34, so it's a little much cooler. And it goes on till 7 in the night, max. The whole thing, you have to roam the whole island. But it goes till we all come back to the center. And that's how traditions continue. Someone decides to step in. We also sat down with a few veterans from the village. And as they spoke, you could almost picture it. Sitting at home, making masks from paper-mache, painting them carefully, old clothes stitched into costumes, no cameras, no publicity, just excitement. So this mask were prepared out of that, as I told you, from the heads, from the saints and all which are best पडलेले आसताले केन्ना ते हाडून घरा कोणें हाडप तेजे ती कागदां एक्सरसायज बुकाची ओल्ड रफ बुक पळोवचे आहा जाल्यार ते मारले ग्रुथ हाजो वॉट यू कॉल मैदा पीठ नाल्यार गंवाचें पीठ भाकरी ते सुकोवप आनी ते मागीर ते सायडीन कातरप आनी ते मास्क ताका ते रबर बँड इलास्टीक रबर बँड न्ही इलास्टीक मागीर पेंटींग वॉज डन बाय वॉटर कलर्स फ्रॉम द स्कूल किट ड्रॉइंग किट आनी तो एक कॉस्ट्यूम म्हणटा ते इन रॅक्स सो दॅट यू आर नॉट आयडेंटिफायड कोण पळय तो आनी ते चाल काडप वॉकिंग स्टायल स्लायटली डिफरंट कोणाक वोकोवपाचें ना बूट कोणाचे सूट बूट कोट बूट आदल्याचो कोणाचो पिंतलो तो घालप आनी एक साक हातीर एक हाजो जूट बॅग साक इज बाय इट सेल्फ इज पोतें इज अ पोर्चुगीज वर्ड पोतें इज अ बॅग आमच्या टायमार हांव जेन्ना भुरगो आहलो पळय तेन्ना हांव न्हेसलोलो एक दोन न्हेसलो आसतलो एट द एज ऑफ 14 मे बी 13 or 14 years. नाव आय एम 67. सो आमी न्हेसोन वयर दोंगरार न्हेसले आनी आमी सकयल रस्त्यार येयल्ले तितल्यान आमकां ते व्हडले पोतेकार मेवले वाटेक आनी ते हितून पेंगटान सारके फ्युके बा घालून सारके खाणा करून येताले. सो आमी दोग सो जाण आसले आमी इतले भियेले थिंगा की आमी पोतेकार न्हेसले आसा आमी पोत्ते वयर दोंगरार गेले सोडले आनी येयले. सो दॅट वॉज माय एक्सपिरियन्स. लायक एक फावटी आमी मोही करताली ती मोही चिखलाची मोही करून तेजेर आलशिनान सांगला पळय तो हेच सारकें गुरूत लावन वो ते पेपराचेर करून आमी खूंय करताले. आमी वारें रोयताले ते आडे घालताले आदी दिकवांचे थिंगा
करून दवरताले थिंगा पेंटींग करून दवरता कित्याक आमी पांय मांयक गोमोन आसले आमी म्हणजे आमी वयता म्हणून तेन्ना ओके. आनी आमगेर कामिणी आहल्यो त्यो बैलांक आमगेर बैल आसले बैलांच्यो कांबिणी आमगेर आहा अजुनूय आहा 2 आमगेर पेर आहा अजुनूय आनी लोक कोणूय व्हरताले ते पूण हाडून सारके दिताले आनी पांय केन्ना आमचो हे पयशे बा घेयनाहलो कांपिणीचे. आतां दिवाडकार आर व्हेरी फेमस फॉर डुईंग थिंग्स डिफरंटली. मे बी दिवाडकार तेन्ना कार्नावाल सेलेब्रेशन हे भाशेन करताले म्हणजे दुसरें एक गर्वाची गोश्ट म्हणल्यार सांगचें म्हटल्यार आमच्या दिवाडेन अशें आसा आदी साकून तें लोक कितेंय सांगू आतां आमी पळयलें आमचे जाणटे आमचे आजो पणज्याचे भाशेन तुका खबर आसनासली बाबा कोण कॅथलीक आनी कोण हिंदू पळयतो आनी ही युनिकनस आमच्या दिवाडची आनी आजून पासून आमी ती धरयलां. आतां फाल्यां कितें जाय तें आमी सांगूं नकळो आनी तेंच धरण धरून तें एकवटाचो धरण धरून एवरीबडी यूज टू पार्टिसिपेट. तुवें तुमकां आतां सांगलां ते भाशेन इट वॉज अ नरेटीव एंड इट वॉज एन्जॉयड बाय ऑल कम्युनिटीज. इट इज नॉट कम्युनिटी बेस्ड समथींग. इट इज नथिंग टू डू विथ द चर्च ऑर द टेंपल. कम्युनिटी एक मजा करपाची एक सोय संदी मेळ्ळी ती केली मजा. But they also said something else. They worry. Not because things are changing. Change is natural. But because sometimes people join in without understanding why this exists. And when that happens, the meaning slowly shifts. ही परंपरा जी आमी दिवाळेन ही सांबाळून दवरल्या ती आमच्या दिवाडकारांनीच उजार करप भोव म्हत्वाची. कित्याक जायते फावटी कितें जाता दिवाडकारांच्या नांवान भायले जे येतात न्हेसतात आजनेरी करतात आनाडपणां मस्तेपणां करतात आनी मागीर येता आसतना नांव कोणाचें येता आरे दिवार पोतेकारांक दिवाडेन अशें अशें जालें. एक्चुली तें कोणें केलें आनी कितें तें कोण पळयना. सो ताका लागून तें नांव पिड्यार जायना जावपाक आमीच आमची परंपरा जी आसा ती सांबाळल्या तीच अशीच सांबाळली बरी. लास्ट इयर टुरिजम केम आउट विथ दॅट एड पोतेकार फेस्टिवल हें तें आमी 5 जाण आमीच दिसतात हांगासर आहा प्लस आनी वी मेड अ रिप्रेजेंटेशन टू द डिपार्टमेंट. वी अप्रोच द डेप्युटी डायरेक्टर आनी ताणें वाचलें आनी ताका सांगलें इफ एनी अनटुवर्ड हॅपन्स डिपार्टमेंट वील बी मेड रिस्पॉन्सिबल. आमेले यू बेटर वी टोल्ड हिम यू बेटर डिलीट or withdraw from that site. आमी सकयल पावता म्हणल्यार हाणें चॅक केलें प्रसादान इट डिजपियर्ड इन 5 minutes, नॉट इवन 5 minutes. थंय जावपाक जाय. आनी हे पळय आतां भुरगे आमचे एनकरेज करता आवटसायडर्स. इट इज नॉट अ गूड सायन. they don't have the vision, they don't know the consequences that make fall out from that. Anything can happen. ही फटास आमची बंद जाला. This also is heading for that only. If this trend continues, it should be restricted to only Divar and Divarkars only. Future generation may continue, but it is not going to be that in that same taste what we enjoyed or rather our ancestors enjoyed it. It could be in a different taste. Because आजकाल तुम्ही जाणा as you said social media so त्याचो इफेक्ट and it could be in a different taste. We don't want. It is not correct. Let this narrative or this celebration which happens of Potekar, let it remain with Divarkar and let Divarkar continue it as their own thing. And outsiders कोण भायले येले जाल्यार you can be a spectator. See how it is done over here. Maybe the Potekars were never really about fear. Maybe they were about belonging. For 3 days, Divar walks together. And when you see that, you realize this isn't just another carnival tradition. It's identity, it's memory, it's Divar.